लिडराक जावं सगळ्यांनी आज हे कळीत केलां की जे मनीस बारीक गोंयकार आनी गोंयकारपण सांबाळटाले हे रस्त्याचेर थोडे जाण हांव म्हणना सगळे बरें कोताय म्हूण बट जे पूण आमगे गोंयकार आनी गोंयकारपण सांबाळपा मनशाय तांकां आज रस्त्या वयर काडले ते बट आपणागे थोडेशे भाजी जावं कितें विकताले सायडीन कोणा डिस्टर्ब करनासले ते डिस्टर्ब करता ते प्रॉब्लम ना डिस्टर्ब करता जाल्यार तांकां सायडीक घालपाक पूण आमगे गोंयकारपण सपोर्ट जे सांबाळटाले ते मनशांक आमी सपोर्ट करतले आमी तांकां सोडपा ना रस्त्यार कित्याक आज जॉब्स नाय आनी कितें ना तांकां रस्त्यार उडोवपा जायना हें आमगेलें ठाम मत आहा ऑपरेशन लिडर अगेन आमी तांकां सपोर्ट दितले हें आमगे मत आहा ना हो एक इश्यू कितें जाल्लो आतां सकाळीं फुडें घरा कडेन 7 सुमार म्हाका म्हाजे फुड्यान घरा कडेन 100 लोक येयलो जे आमचे आगासाई टू बांबोली हे नॅशनल हायवेचेर लोक बसताले भाजी विकताले आडसर विकताले आनी कितें कितें तर आपणाचो धंदो करताले ट्रेडिशनल हे लोक तांकां आयज पुलिसांन येवन सकाळीं फुडें दबडतूड तेंचे सगलें काडूंक लायलां हे आतां सगळे आमचे लोक बारीक लोक येयलेले आमी तांकां सगल्यांनी सपोर्ट करपाक जाय हांव मागतां जे ते म्हणटा चीफ मिनिस्टरान इन्स्ट्रक्शन दिलां हूंय पुलिसेक तांकां सगल्यांक थिंगा काडचें पूण हांव मागतां हे आमच्या लोकांक आमी सगल्यांनी सपोर्ट करपाक जाय बारीक लोकांक कित्याक हे बारीक लोक आपणाचे पोटाचे सकाळीं फुडें भाजी विकूंक वयता शेतांतली भाजी काडटा आनी रस्त्यार हायवे विंगताले पूण हांव मागतां सगळे कडेन सपोर्ट आमी सगल्यांनी ताका करपाक जाय गोंयांत बेकारी वाडल्या चोरी जाता मर्डर जातात हें सरकारान लक्षांत घेवचें कारण मायनींग बंद करून लोक कितलेशेच बेकार पडल्या रेंव सँड जी आसा ती काडपाक ते लोकांक अडचणी हाडटा चिरे काडटल्यांक त्रास करतात आनी आतां जे कोण भाजी हे विकता बेकार लोक आसात ते कशे करून पोट भरपाचे प्रयत्न करतात ते गव्हर्मेंटाचें तेंचें लक्ष ना आनी पर्रीकाराचें तेंचें लक्ष ना आनी हे ते फक्त तांकां तेंची एडजस्टमेंट करात तांकां खंय तरी दुसरो जागो दाखयात खंय तरी तुमी जस्ट काडून उडोवं नाका तांकां काडून तेंचे पोटार मारूं नाकात गोंयकार आनी गोंयकार भायले आमचे दुसरे लोक हांगा आसात तेवूय गोंयकार सगळे तेंची काळजी हे घेवपाचें सरकाराचें कर्तव्य सरकारान तांकां दुसरो जागो दिवन काडात केल्ली कितलो तेंप जालो तुमच्याय लक्षांत आयलां आसतलें की सिल्वेरान सांगलां तशें आक्षे बायपासाचेर नुवें बायपासाचेर मोठ्या प्रमाणाचेर शेतकरी आपलो पिकयल्लो शेतांतलो माल फ्रेश माल घेवन बशिल्ले असतात तातूंत भितर कांदे असतात थोडे जाण भाजी घेवन बसतात मुळो आसता कोबू आसता कणगां असतात आनी ताजेर ते कितें जोडटात कारण तांकां मार्केटींग करतलो जाल्यार पणजे यो मडगांव वच ताज्या वाट्याचेर थंयच तांकां गिरायक जाता म्हाका दिसता सरकारान तांचेर अन्याय करचो न्ही अशा लोकांक जे आपूण जोडून पोट भरपाक सोदतात आपूण माल पिकोवपाक सोदतात आनी लोकांक ते एक बरें जाता वेवसाय वाटेर वता आसतना कोणी जाण वता आसतना भाजी बरी फ्रेश मेळ्ळी जाल्यार घेता आनी वता तोय मार्केटांत वचपाचो उरता आनी म्हणून तांकां ऑल्टरनेटीव प्रोवायड केले शिवाय तांकां काडचें न्ही अशें म्हाका दिसता तांचेर सारासार अन्याय आसा आमच्या पक्षाचो पूर्ण तेंको तांकां आसतलो थोडे जाण आडसरां आपल्या भाटांतलीं आपल्या बांदावेलीं आडसरां काडटात आनी आडसरांय विकतात आनी आडसरां म्हणजे आतां म्हाका दिसता तुमी केरला वसात तामिळनाडू वसात कर्नाटका वसात सगळे कडेन रस्त्याचेर आडसरां विकपी लोक आसतात आडसरां विकून पोट भरपी लोक आसात आनी म्हणून म्हाका दिसता की हांचेर सरासर अन्याय जाता अशे पद्दतीन काडून उडयतकीर कारण इतलीं वर्सां जालीं ते काम करतात ते बसून कंपनीच्या वाटेन जर माशेलान वचूंक लागले जाल्यार वाटेक थंयसर तुका अनेक शेतकरी अनेक बारीक शेतकरी ते भाजी पालो लावन वाल म्हणा किंवा तेंचे मुळे वगैरे भाजी ताजी विकूंक ते उबी रावतात तासून तास बाबडी उबी रावतात ती एका केन्नाच अडथळो हाडिना ट्रॅफिकाक अडथळो हाडपाक आसा ती आज भटकी गोरवां आनी ताका लागून खूब एक्सिडेंट जातात आज तुम्ही पळयात कितले एक्सिडेंट लोक कितके रस्त्यार मरतात सदी 2-2 दिसांनी कोण ना कोण चिड्डोन मेल्लो आसता स्कूटरवाले म्हणा किंवा तांकां लायसन्स वगैरे दितना सांबाळून दिवंक जाय खंयच्या वाटेन वचपाचें खंयच्या वाटेन खुबदां ठराव हाडले आनी आतां गेले 5 वर्सां की स्लो ट्रॅफिक टू बी ऑन द लेफ्ट आनी
फास्ट ट्रॅफिक टू बी ऑन द राईट अशें जाल्लें ना अजुनूय लायसन्सां दिता